हम तो आमदार आदल स्वर्गीय आमदार विष्णु सूर्यावा गेल्या पांच वर्षां पयलो तो आमदार आलो आनी तेणें जायतें काम केलें. तेन्ना आमच्या गांवची सुमार 50 घरां हांव रावतालें वाड्याची आनी मोरगात वाड्याची पदवी वाड्याची वॉर्ड नंबर 1 आनी वॉर्ड नंबर 2 आसली मोडपाक वयताली तो पूल आमच्या लॅपटिसुल्ल्यान वयतालो आनी लोकांक व्हडलो त्रास जातालो. तेन्ना हांवें आनी आमच्या आमदारान विष्णु सूर्यावागान जायती चडवड केली, लोकांक एकठांय करून मिटींग केली, गोवोरमेंटाचे कानार घातलें की तुमी जाता तितले बेगीन हो रूल आमचे हिंगा हाडना काय शिफ्ट करचो. सीएम आम मेवले, किरण मिनिस्टर मेवले, जायती कसली तशेंच जायना म्हणून लागले की आमच्या हातीन कांय ना ते सेटल करप. पूण आमचो आमदार आयज संपलो, आमचो भाव झुजलो निमणे पालवाक पासून आनी ताका लागून हो ब्रीज आयज सायडीन गेलो आनी आमची 50 घरां जो आमचे दोनी गांवचे लोकांक सुशेगीत जालो. हांव आयज ताका चड शबासकी दितां आनी मागतां देवा कडेन ताका बरें सुख स्वर्गासाठी फावल जावपाक. जरी तर आमच्या सरपंच दिवेरान सांगलां ते पद्दतीन तो सरकार आयकना त्या ब्रिजाक आमच्या आपल्या स्वर्गीय आमदाराचे विष्णू सूर्याचे नांव घालिना जाल्यार जायत्यो चडवळी जातली, हिंगा व्हडल्यो व्हडल्यो मिटींगी जातल्यो, रस्ते बंद जातले. हे म्हाजो डायरेक्ट सायमन कायदाचो हांव सरकाराक आरोप करतलो. कित्याक ह्या मनशान काम केलां पळय तो आयज आमच्या मदीं ना, तें नांव घालपाक कसलीच आडकूं ना, कारण तोय बीजेपीचो आमदार आनी तुमी सरकार बीजेपी जावन आसा. हांव सांगूंक सोदतां सरकाराक आनी आमी सगळे पंचायती 7 पंचायती आमच्या मतदारसंघात आसात, सातूय पंचायती आनी सातूय सरपंचांनी हांव मागतां सगळ्यांनी एक रेजुल्युशन घेवन पास करून ह्या सरकाराक आमी दिवया. आनी आमचो हो बीजेपीचो एमएलए स्वर्गेस्त विष्णु सूर्या वाघ ह्या रोडाक ह्या ब्रिजाक जो गोवावेल्यासान सुरवात जाला आनी बांबोली सोंपला त्या रोडाक आनी जावं त्या ब्रिजाक नांव दिवचें आमच्या लिडराचें बीजेपी लिडराचें विष्णु सूर्या वाघ हाचें ह्या रोडाक ह्या ब्रिजाक नांव दिवचें म्हूण हांव सरकाराक थंय मागतां. आनी सगळे पंचायती रेजुल्युशन घेवन गोवमेंटाक आमी सबमीट करचे आनी आमी करतले. आनी ह्या रस्त्याक ह्या ब्रिजाक आमच्या स्वर्गेस्त एमएलएचें बाब विष्णु सूर्या वाघ हाचें नांव दिवंक आमी सगळे फुडें सोदता. सात तालुक्याचे सातूय सरपंच जो पंचायती आमी पर्सनली सांगला सगळ्या सरपंचाक बाबा तुमी हे रेजोल्युशन घ्या आनी आमदार बीजेपीचो आसा सिल्वेर ह्या हेजेर लक्ष घाल. कित्याक थोडे जे काम केलां तेजे पूत ताका बाकी ताका तेजें नांव ताका मेळपाकूच जाय, कोणी आसना तो म्हणून आमी सगळे जाण सगळे पंचायत न राजकारण खंयचे पक्ष मिक्स करिनासतना आनी फक्त इतकेंच आमची मागणी आसा की ह्या ब्रिजाक विष्णु सूर्या वाघ असं नांव दिवचें म्हणून एकूच सांगता. विष्णु वाघ आमच्या गांवचो बाबा, आमच्या वाठारांत रावपी आमचो दोस्त फ्रेंड. जेन्ना हीं घरां वयतालीं तेणें वाटयलीं गोवमेंटा कडेन हांव एकूच मागतां हे रस्त्याक आनी ब्रिजाक तेजें नांव घालचें. कित्याक तो खूब आवलो ह्या लोकां खातीर आनी हें गोवमेंटान लक्षण दिवचें. कित्याक हो तेजें नांव घालचें, कित्याक तो बीजेपीचो पयलो आमदार हे आमचे सांतान उबे जालो. तशेंच आमी तेज्या वांगडा खूब काम केलें आनी तेणें आमकां केन्नाच ना म्हणूंक ना. आनी हे खातीर तेजें नांव आमच्या सीएमान घालून घेवचें म्हण आनी सगळ्यांचो आमचो तेंको ताका आमच्या पंचायतीचो वो आमच्या गांवच्या लोकांचो हे तेजे सपोर्ट आसतलो.